देवाचे मोती सगळ्या परस उंच वाटे देवाच्या दोंगरार चढूया ताच्या मंदिरांत जमोया देवाच्या दोंगरार चढूया ताच्या मंदिरांत जमोया हिशोब नासलेल्यो परसां सगळीं राष्ट्रां थंय जमता एकाच ताळ्यान मडगोटून आनंद भरीत ती म्हणटा देवाच्या दोंगरार चढूया ताच्या मंदिरांत जमोया देवाच्या दोंगरार चढूया ताच्या मंदिरांत जमोया आयची मीस पेटयल्लेली आसा जुरल आनी रेगी रॉड्रिक्स आर्गा मीस भेटयतात तशेंच आमी हांगासर एकठांय जाल्या ह्या पवित्र सुवातेर आमचे काळजाचे मनाचे जी कितें मागणी आसा देवाक उबारुया जायतीं तेसां आमच्या काळजांनी आसा खेरीज भाशेन आयच्या दिसा आमकां आपोवणें आसा पिडे शिडेंत सांपोडल्या लोकां खातीर मागूंक आमकां आपोवणें आसा तो तेंच्या पासत खेरीज भाशेन आमी ह्या मिसा वेळार मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं आयच्या नोवेनाचो विशय पिडे चिडेंतली नितोल जावंक जेजू साक्षी दिवंक बागेवन जुझेवाज आमकां विनयता मोगाच्या भयणी भावानो जेन्ना मनशाच्या जिवितांत पिडा कोश्ट भितर सोता तेन्ना मनीस देवाक जायते पावट शिंता जेजूक कितले कोश्ट त्रास सोसूंक पडले तोय ताचो जबाब जावन आसलो बापा म्हजी खोशी न्हय पूण तुजी खोशी जावन दी हेंच करूंक आयज आमकां जेजूचो उलो आमी सोंसतांव ते पिडे त्रासाचे खुरीस उबारून जेजूक साक्षी दिवंक आमी तयार आसूंक जाय बागेवन जुझेवाज जेन्ना कांदी गांवांत भितर सरलो थंय तोवूय पिडेक सांपडलो असल्या वेळार ताणें देवाचेर विस्वास दवरलो पेज जेवून नीस पिवन आपणाक बॉल घेतले आनी आपल्याक दिले कार्या फुडें व्हरूंक पावलो ताची देख घेवन आमचे पिडे शिडेंतली बरी जावंक जेजू लागीं मागुया आनी हे पिडे वरवीं ताकाच साक्षी दिवया आयचो दीस दिओसेजीच्या लोकीक आनी कुटुंबीक वावरा पासत भेटयलात तेन्ना ह्या खातांच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया तशेंच बिचोली आनी ओल्ड गोवा हे वारांत मिसांत वांटो घेतात तांचे पासत ह्या मिसांत मागुया प्रितीच्या भाव भयणीनो पिडे शिडेंतली आमकां सगळ्यांक मेकळी जावंक जाय आमकां नाका पिडा आमच्या जिवितांत नाका
देखून आमी जायते पटी आमी येता जेजू मुखार मागूंक आमकां ह्या पिडेंतली निवार. हेच भाशेन आमी सगळीं खंयच्या पिडेंत पडलेलीं आसा. तर आमी सगळीं आमची पिडा शिडा कितें आसा, अस्खतकाय आसा, निराशीपण आमच्या जिवितान आसा, एकसूरपण आमच्या जिवितान आसा, ते सगळें आमी देवाक उबारुया. आनी जायते पटी आमी त्या पिडे शिडेन बुडलोली आसा आनी भायर येवंक आमकां नाका, कित्याक जेजू आपयता, पूण आमकां त्या पिडेंतून भायर येवंक आमकां नाका. तर आमी थोडो वेळ ओगेपण सांबाळून आमी आमकांच आमचे जिविताचेर नदर मारुया. देवाचेर विस्वास दवरून हांगासर आयल्या, पूण आमी देवाचेर सगळो विस्वास आमी दवरता काय, पूर्ण विस्वास दवरता काय, आमी आमकांच विचारुया. पेकोणी आमकां जाय, पूण विस्वासा विरेन आमकां ती पेकोणी मेळची ना. तो थोडो वेळ ओगेपण सांबाळून देवा कडेन मागुया तो भावार्थ आमकां दी म्हूण. आनी देवा लागीं बोगसणे मागुया. जायते पटी आमी चुकता आमच्या कोरन्या वरवीं, आमच्या उतरां वरवीं, तशेंच चिंतना वरवीं आमी चुकता आनी देवातान पयस वेता. त्या सगळ्या पातकांची उगडास दवरून आनी आमची पातकां ओळखून ह्या मिसेबेटेक फावो ते परी वांटो घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून अंतरान विचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासण जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा तुझ्या याज्ञिकांनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या सान जुजे वाजाचे देखीन आनी मुनियरपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजच्या शिमा पर्यान पोरजो लायली. तुज्या साकरान तुजे देवीक उतर परगोटलें आनी सर्गींच्या संस्कारांनी पोसलोलें. तुजे परजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावात अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्याच्या पुता क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आमच्या आत्म्याच्या एकपणांची आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. भाग्योंत जुवांचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, कोण संवसाराचेर जोयत वत्ता जायत जेजू देवाचो पूत म्हूण सोत मानता तोच.
आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें. उदकाचेच वरवीं न्हय तर उदका आनी रोगता वरवीं. आनी आत्मो हाका गोवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हळ्यार सोत. हाका 3 गोव्यांची साक्षी आसा, आत्मो, उदक आनी रोगत. आनी ह्या तेगांयची गोवायकी एकूच. मनशाची गोवायकी आमी मानून घेता, पूण देवाची गोवायकी अदीक विस्वास फावो आसलोली. आनी ही गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या. जो कोण देवाच्या पुताचेर भावार्थ दवरता ताचे सोवें ही देवाची गोवायकी आसा. जो कोण देवाचेर भावार्थ ठेविना तो ताका फोटकिरो करून सोडटा, कित्याक जी गोवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या ती ताणें मानून घेवंक ना. ही आसा ती गोवायकी. देवान आमकां सासणाचें जिवीत दिलां आनी हें जिवीत ताच्या पुता सोवें आसा. ज्या मनशा सोवें पूत आसा त्या मनशाक जिवीत मेळना. ज्या मनशा सोवें पूत ना त्या मनशा सोवें जिवीतूय ना. तुमचें सोवें सासणीक जिवीत आसा, कित्याक तुमी देवाच्या पुताचेर विस्वास दवरला. हें तुमी जाणो जावच्याक इतलें हांव तुमकां बरयतां. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोरेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुजाल्या. सगळीं म्हणुया, सोरेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुजाल्या. सोरेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुजाल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दारवंट्याचे आडामे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदेव केल्यांत. जबाब. सोरेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुजाल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या संस्काय आनी पुश्ट गो दिवन तो तुका दादोशी कोत्ता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटवयता. सुडसुडीत ताचो सोप पोरगोट जाता. जबाब. सोरेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुजाल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोलीत कोत्ता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब. सोर्वेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुजाल्या. सगळीं आमी उद्गाराक उबीं रावया. जेजू स्वर्गा राजाचें सुवर्तमान परगडटालो आनी लोकां मदें सगळ्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो कोत्तालो. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो. लुका प्रमाणे
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू खंयच्या एका गांवांत आसतना कोडान भरलेलो एक मनीस आयलो आनी ताका पळयना फुडें जमनीर अमतो पडलो. ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, सायबा, तुका कशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनी म्हळें, होय, म्हाका खोशी आसा, तूं नितळ जा. तेच घडयेर ताचें खोड नाच जालें आनी जेजून ताका आज्ञा केली, कोणाकूच सांगिनाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकांक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सगल्यांक गोवायकेची खुणां दिवंक मोइजेसान फरमायलां तें दान भेटय. पूण ताची खबर उदिकूच घासत वेताली आनी ताचें उतर आयकूंक आपल्या पिडा रोगांतलो बरो जावंक जम्यांनी लोक येतालो. पूण तो खंय खंय एकसुरे सुवातेर वचून मागणें करतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयज आमकां विशय म्हणल्यार पिडे शिडेंतले बरे जावन जेजूचे साक्षीदार जावंक, जेजूक गवाय दिवंक. पूण आमी जाणा संवसाराची एक यात्रा आमी चलता. ही यात्रा चलतना जण एकल्याक आमकां देव एक मिसांव दिता. हे मिसांव आमी बरे भाशेन मानून घेता आनी ती शार्ती पावोवंक आमकां जाय ते भाशेन आमी प्रयत्न करता. पूण जेन्ना आमच्या जिवितांत त्रास येता, पिडा येता, एकसुरेपण येता, कशें म्हूण हे आमी आमचे मिसांव फुडें व्हरूंक जाता. जायते फावटी असले प्रश्न आमच्या जिवितांत उपचारता. दुनिया तुका जाय तशें सगळें म्हाका करूंक जाय, पूण ही पिडा, ही त्रास, हे एकसूरपण, कोण म्हाका नागुयता, फटयता, एकल्याकूच सोडटा, तेन्ना कसो म्हूण तुजो मिसांव फुडें व्हरूंक. तर प्रितीच्या भावनो, आयज आमी ह्या सुवातेर जमल्या. भाग्यवंत जुजे वाज आमकां एक नमुनो, जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक. जे मिसांव दिला जेजूक सगल्यांक दिवंक, तो सुरवातेकूच श्रीलंकान भितर सोदता तेन्ना पिडेक सांपडटा. प्रश्न, सगळेंच सोडून हांव येयला ह्या जाग्यार तुजी गवाय दिवंक, जेजू तुका ह्या लोकांक दिवंक. सुरवातेकूच हांव मोडटा, मरोंक पावलां. कसो हो तुजो मिसांव फुडें व्हरूंक. प्रितीच्या भावनो, हांगा आमकां एकूच जबाब, देवान मिसांव दिला, देव आमकां राखतलो. आनी कसो राखतलो तो आमी नकय. भागवेन जुजुवाजाच्या जिवितांत तशेंच जाता. एक जाणटी आवय पेज दिता, पेज पिवन पिवन तो घोट जाता, पूण मिसांव सोडिना. आखे श्रीलंकेंत तो जेजूक दिवंक वावुरता. आमच्या जिवितांत प्रितीच्या भावनी होच प्रश्न. दुनिया सगळें तुका जाय तशें हांव करूंक सोदता. जे मिसांव तुवें आमकां दिला तें हांव करूंक सोदता, पूण हें पिडा शिडा, एकसूरपण, फोटिंगपणां आनी जायते जाण आमकां नाडटा, मनान शांती ना, कित्याक हें. सुरवातेक जे भाशेन सांगलां, ही एक यात्रा आमची. एवरी
एवरी स्पीड ब्रेकर तुका तयार कोत्ता ही जिविताची वाट तुवें जेजूक जाय ते भाशेन करूंक आनी ताका लागून प्रितीच्या भावेनो पयले वाचपांत कोडकार कितें म्हणटा तुजी खुशी जाल्यार म्हाका नितळ कर तुजी खुशी जाल्यार तुजी खुशी ना तुजें येवजण कितें तें हांव नको पूण ही पिडा सोंसतना देखून हांव जाणा तूं म्हाका घोटाय दितलो कितें तुजें येवजण तूंच जाणा तुजी खुशी जाल्यार म्हाका पेकोणी दी तो प्रितीच्या भावनो हे बरे भाशेन सोजमोग कोणी तुमी हें काणें आयकलां आसतलें अनेकदां आमी आयकुया एक तरणाटो ह्योच प्रश्न तुजे मतीन कित्याक सगल्यांक त्रास कित्याक पिडा शिडा येता कित्याक लोक कोश्टान मोत्ता म्हूण हे सोजमोक लागून तो एक यात्रा सुरू करता एक बूक घेता आनी यात्रा पयलेच एक गांवांत भितर सोदता आनी त्या गांवांत पळयता सगलो लोक गरीब आनी नुस्तेकार तरी आसतना ते कुशालकायेन जियेतात आनी तो वयता आनी एक जाणट्याक विचारता तुमी सगळे गरीब तुमचे लागीं चड दुडू ना आयज जोडटा आयज हाता न्हिदता कशें तुमी कुशालकायेन जियेता आनी हो जाणटो ताका जबाब दिता कोणें सांगलां तुका आमी गरीब म्हणून आमचे कडेन सगळेंच आसा आमचे कडेन सगळेंच आसा कितें आमकां ना आमकां जाय जिवितांत कितें जेवपाक तें सगळें आसा सकाळीं सुर्या उदेता आमी उठ्ठा राती आमी स्टार्स पळयता आनी म्हणटा आमी जिव्या आसा दुनिया आमकां जाय तेन्ना आमी रेस्ट घेता आमकां जाय तितलें आमकां खावपाक मेळटा ताका लागून आमी खुशाल हें ताका तरणाट्याक बरें दिसता पूण तो तितलो आनी हॅपी ना सॅटिस्फायड ना आनी तो आपणाच्या बुकाचेर हें बरयता आनी दुसऱ्या गांवांत वयता थंय तो एक ब्लॅक स्मीथ लोखण करता ताका मेवता तो आपणाचें लोखण फोडटा उज्यान घालून पूण फाटल्यान आख्खो राख जावन आसा तो विचारता कितें जालें तो म्हणटा लास्ट वीक म्हजें कितें आसलें तें खारकाणो आख्खोच जळोन काबार जालो आनी तरणाटो ताका प्रश्न विचारता परतून इतलें सगळें जावन तरी तूं कुशालकायेन तुजें काम करता कशें आनी तो सांगता जरी तर तें लासोंक नासलें जाल्यार आनी इतलें व्हडलें बरें मशीन हांव तयार करूंक पावचो नासलो तें राग जालें म्हणून हें इतलें बरें तेज्यानी बरें मशीन हांवें केलें म्हज्या कामाक आनी म्हाका देवानूच आदार दिलें हें करूंक बरें दिसता ताका तरणाट्याक बरयता बुकाचेर फुडें वयता फुडल्या गांवांत ताका एक विधवा बायल मेवता जे 3 जाण भुरग्यांक वयर काडटा कुशाल आनी पोत्तून हो तरणाटो ताका प्रश्न विचारता विधवा आसा तूं दिसा दिसपट्टी जोडटा हे 3 भुरग्यांक तूं वाडयता तरी आसतना इतलें कुशाल कशें तूं ती सांगता देवाक हांव आर्गां दिता पयलें म्हाकाय दूख जाल्लें जेन्ना म्हजो घोव मेलो कसो ह्या 3 भुरग्यांक हांव वयर काडटलें म्हणून पूण मागीर म्हजी कितें शक्ती तें देवान दाखोवन दिलें म्हजे कडेन कितें कापस्ता दादा आसा ह्या भुरग्यांक वयर काडूंक जाय तें बरेंपण हांवें म्हजें शिकलें जरी तर म्हजो घोव आसलो जाल्यार तें सगळें म्हाका सोजमनी मेळपाचें न्हू आनी तें तो तरणाटो बरयता आनी रात जाता रात जावन तो एक सायडीन न्हिदलोले कडेन प्रितीच्या भावनो तुफान कसो वादळ कसो येता आनी तो बूक थंयसून नाच जाता आनी हो तरणाटो निराशी जाता की चिंतून सगळें कितें आसलें तें हांवें जाणवाय म्हजें बुकाचेर बरयलें तें गेलें थंयसर एक जाणटो पासा जाता तेन्ना जाता तरणाटें कितें जालें कित्याक तूं निराशी आसा तो म्हणटा हांव एक यात्रा कोत्तालो सगळें हांवें म्हज्या बुकाचेर नोटबुकाचेर बरयलें तो बूक नाच जालो आनी तो जाणटो ताका सांगता जें कितें तुका जाणमाय मेवलां तें बुकाचेर बरयलां तें बरें आसा पूण तें तुज्या मनार आहा तें सगळें तुजें काळजाण आहा तूं पळय आयसून तुजें जिवीत कशें बदलतलें तें आनी खऱ्यांनीच प्रितीच्या भावना तेन्नासून
हो भुरगो 3 वस्तू शिकता. एक, तुझे प्रॉब्लेम, तुजी पिडा ताचेर नदर घालपाचें ना, देवाचेर, जेजूचेर. जेजूचेर भावार्थ दवरता तो संवसाराक जैतिवंत जातलो. आनी हेच आमकां पयलें वाचप सांगता. जेजूचेर भावार्थ दवरता तो जैतिवंत जातलो. म्हाका पिडा आसा, एकसुरेपणा दोन्या, पूण तुजी कशी कितें तें हांव नको, तूं पळय, तूं म्हाका घोटाय दी. ह्या पिडेन देखून तुजें खरें गवायकी हांव जावंक, एकसुरेपणान देखून तूं म्हजें सांगाता आसा म्हूण तें ओळखून घेवंक. दुसरो म्हाका फटयता तरी हांव जाणा तूं म्हाका सोडचो ना. ताचें बरें जावं, ताचेर हांव आशिर्वाद घालता. कितें करपाचें, जायते प्रश्न म्हज्या जिवितांत आसा दोन्या, ते सगळें तूं पयस कोत्तलोय. आनी हाकाच लागून आमकां बागयोन जुझेवाज एक उदाहरण. मिसांव सुरू जावचेच आदी तो पिडेन पडटा, की ऑलमोस्ट मरपाचो. जेजू थंय आमकां दाखयता की तो आमचें सांगाता आसा, केन्नाच आमकां साडिना. कित्याक मिसांव आमची न्हू, जेजूची मिसांव. आमी ती मानून घेता, आमचे नदर जेजूचेर दवरता, आनी तो आमचे पिडे शिडेन एकसुरेपणान जायते प्रश्न आसतना तो आमचे सांगाता आसा. हे आमचे आयज घाटेक बांदुया आनी बागयोन जुझेवाचो मदत आमकां मागुया. आमच्या जिवितांत पिडे शिडेंत बरें जावन जेजूचें बरी खरी गवायकी जावं. सगळी आमी उबी रावया. आता ह्या वेळार आमी देवाक आमची मागणी उबारुया. जायती आमची पाद्री माद्री पिडयेक वो पिरायेक लागून कश्टवतात. आपले पिडयेक फुडें करून ती जेजूक साक्षी दिवंक दिसान दीस आपल्या जिवितांत वावुरतात. तांकां कुडी ओतम्याची भलायकी फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा, ये मागणे करता तुका. आमची समाजाचे देगेर आसलोली भाव भयणी सरकारी वांकड्या कायद्यांक लागून कोश्ट सोंसतात. बऱ्यो सवलती ना जावन हॉस्पिटलांनी आनी घरांत आसात. असल्या बाबा भयणी थंय सरकारान फावो ते निर्णय घेवंक तांकां जाणवाय बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा, हे मागणे करता तुका. पिडीक लागून जायतीं जाणां हॉस्पिटलांत आनी घरांत कोश्ट त्रास सोंसतात. असले सवें देवान दया दाखोवंक, तांचे कोश्ट ल्हव करूंक आनी आपलो पिकोवणेचो हात तांकां लावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा, हे मागणे करता तुका.
आमचो दीस डायोसिजीच्या लौकीक आनी कुटुंबीक वावरा पासत भेटयला तेन्ना ह्या खात्याच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच बिचोली आनी ओल्ड गोवा हे वाराड ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांकां सगल्यांक भागिवंत जुजे वाजाचे मोजोतीन देवाचो आशिर्वाद फावो जावंक मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. थोडो वेळ ओकेपण सांबाळून देवाक आमची खाजगी मागणी उबारूया. स्वर्गींच्या दयाळ बापा, तुजे मुखार ही थोडी मागणी आमी दवरल्या. जायती मागणी आमच्या काळजान मनांत आसा ती आमी उबारता. भागिवंत जुजे वाजाचे विणवणेन तुजी खुशी जाल्यार ती मानून घे. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमची दाना याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. गिताचो अंक C25 ऑन पेज 39. C25. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेत्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, सान जुसे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्कऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता. त्या देण्याचेर कोणवळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां स्वर्गींचे जेवण खाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हे जेवण खाण घेवन आमचे दिसाचे समर्पण तुका एक मोगाचे बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग हो क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार शासनाच्या देवा,
सर्व काळी आणि सर्व ताई जेसू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निदिस्तो आनी आमच्या फायदे आसो. जुजे वास ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Poet, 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 Dolgaraca sorvespor tu, Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा, स्वर्गी तुका सोय सर्वेस्पराची नावी येतात सोलागी. O स्वर्गी तुका सोय बापा, खरंच तू पवित्र. तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कॉस्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी तांणी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुम्ही समेस्त घेयात आनी हेंतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सासणी कराराचे हे रोगोत. पातकांचे भोगसणी मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारावतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawat sugut purgotuya Suami hodo kata Arie kalsitle pieta, Idle pauti tu वैभवान्य सो. आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेसूची कूड आनी रोगो शेवतलामा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो चौदावा आमच्या भाग्यवंत बापाक, फिलिप नेरी खाड्याल आमच्या गवंडी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवंडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माया सांगाती, बागयोन जुजे तुजो पोती, बागयोन दोन दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची वरवीं त्याची सांगाता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेसू आमचो मोग केलो. जेसू आमच्या जिवितान पेकोणी हाडटा तेच आमी पळयता शुभ वर्तमानांत. जेसू आमच्या सांगाता आसा. जर तर तुमच्या जिवितान कश्ट आसा, दूख आसा, पिडे तुमी वळवळटा जाल्यार जेजू तुमच्या सांगाता आसा, चलता. तर आतां आमी आमच्या सगळ्या काळजा मनाची मागणी देवाक उबारुया आनी जेजू लागीं हेच मागणी करुया. दिसपट्ट्या जिवितान तूं आमच्या सांगाता राव. हीच भावनान मनान धरून जेजून शिकवलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें बंदिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वीस परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशायेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सौम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जियेत आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. Peccata mundi, miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयांच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. काथोलीक धर्मान बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोमयाव घेवंक फुडें सरचें. जेसूची कूड आमच्या काळजांत शेवूंक फुडें सरतना गीत गावुया. गिताचो अंक D15 पेज 55 D15 जेसू म्हाका तुजी गरज.
जेसू म्हाका तुजी गरज तुझे गरज सुखी सुमी सोशे उदक कशे उदक उज्या दिव्याक परमेसलेचे परमेसरेचे योद्रा सोडून बरोबेचे परुबेचे तुझे बकोर मागना जिवी नामो जेसू आनी पोदवी तुझे बकोर मागना जिवी नामो जेसू नामो जेसू आनी पदवी Então Jesus purna kasan पुन्हा कसा tela porti tela vile तेला विनी kato lolo ruka kador रुका कादो pico lolo kuri sando कुडी सातो तुझे बकोर मागना जिवी नामो जेसू आनी पदवी तुझे बकोर मागना जिवी नामो जेसू आनी पदवी Jesus maka tu zaunasa Tu zaudasa oroniat lo swadik manaf Swadik mana Yurpo chito uja kamo Israel che korpa udok tuji Bokor magna jivi Namo Jesu Ani podvi Tuje bokor magna jivi Namo Jesu Ani podvi प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा सान जुजे वाजाक मान दिवन हे आयच्या नोवेनाच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजे देवीक जिवीत आमचे भितर वाडो नवे बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी तुज्या भक्तांची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धीरान आमी फुडें वचोशी कोर. तुज्या पुताचे सुचे नावी आमेन. सगळी बसून घेयात. मोगाच्या बाबा भयणीनो तुमकां पळोवन आमी खुशाल
इतल्या व्हडल्या आंकड्यान तुमी हाजीर जाल्यात देखून ह्या मिसाच्या बलिदानांत बागयोन जुजेवाजाची आमचे गोंय दामावून दिवोसिच्या आस्काराच्या नव्यानान आमी आसाव आयज तिसरो दीस आनी आयचो दीस आमी भेटयलो आमकां उगडास केला दिवोसिच्या लौकीक आनी कुटुंबीक वावरा पासत आनी आमचे मदें एकात आसा बिचोले वाराद सांजे 4 वरांच्या मिसाचेर आसतलो ओल्ड गोवा वाराद बिचोले वारादा खाल येतात त्यो फिरगोजो आमचे मदें आसात आसनोरा बिशोली बोडये सांकेली शिरसाय थिवी आनी वालपय बिचोले वारादाचो डीन फादर फ्रांसीस फेर्नांदीस आमचे मदेकात आसा आनी तेच बरोबर हेर दुसरे यादनीक आसात सहभागिलीपणान वांटो घेवंक तांकां सगळ्यांक आमी दिनवासतांव पूण खास करून मिसाचे भेटेन आमकां आदार दिला मिस भेटयला फादर विन्स्टन बार्बोजा वालपय थावन आ लेडी ऑफ लुड्स चर्च MSFS पाद्री तांकां आमी दिनवासतांव तेच भाशेन देवाचें उतर पुरगोटलां फादर जॉर्ज सुंदर सिंग होंडा मिशन एरिया फादर पिलार संस्थेचो ताकाय आमी दिनवासतांव आनी हेर समेस्त लौकिकांक तुमकांय आमी दिनवासतांव खास करून गायन मंडळाक बरे भाशेन स्वादीकताळ्यान आमकां मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आदार केला तेच भाशेन सेवाधर्मीक रितीन वाचपां आनी हेर तयारी करूंक आदार दितल्यांक आमी काळजांतान दिनवासतांव कांय कळोवण्यो आमची नव्यानाच्या दिसांनी आमचे मिसांचो वेळ 6:30 आनी 9:15 हें मीस रोमारीचें सांजे 4 वरांचें मीस तें रोमारीचें 6 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन 11 तारखेर आयतारा दीस मिसांचो वेळ 5, 6:15 7:30 आयतारा दीस मिसाक 11 वरांचेर मल्याळम भाशेन मीस जातले 2 वाजता हिंदी भाशेन ह्या दिसा आमी खेरीत जाणटे आनी पिडेवंता पासत मागतल्यांव म्हणटकूच मागतात आनी मातशी फुडली बसका हांगासर फुडें बसूंक आनी जांच्या गोमट्यान बॅचीस आसतले तांकांच आमी हें तेल पिडेस्तांचे आमी लायतल्यो त्या पासत ती मांडावळ बरे भाशेन शिस्तीन आमी करची ह्या मिसार सदांचे सुवातेर आमकां पेज जी आमी दिता वर्साच्या वर्सा आयतारा दीस ती 11 तारखेर आमकां आसतली दोबाजीक आमची पोरवेची मिसां 16 तारखेर सकाळीं 5, 6, 7:30 9:15 आनी 10 वाजता ओरातोरीच्या कुडान मीस जातले दनपाराच्या 12 वाजता 4 वाजता मीस हांगासर कोंकणी भाशेन 5:30 वाजता इंग्लिजीन हेर आमच्यो कळोवण्यो आमचे पाद्री आसात कुमसार जावपाक तुमकां जावंक जाय जाल्यार पूण आमचो वेळ 6:30 ती 9:15 सकाळीं आनी सांजे 3:30 ती 5:30 मिसां दिवंक उपकार मागणी विनंती डोनेशन्स दिवंक आमची माद्री भयण्यो आसात आमच्या स्टॉलान आमचे स्टॉल आमची फेरी आमचे टॉयलेट्स सगळें एकाच जाग्यार आमी घातलां थंयसर आमकां तें मेवता आदले सुवातेर ना पूण दुसरे सुवातेर सगळें एकाच जाग्यार आमचे सेवेक ते आमी व्हेला आमच्या स्टॉलान जायती नव्यो वस्तू आसात जशे परी मॅजीक कप्स कोस्टर्स मॅग्नेट्स मेमेंटोज कोणाकूय गिफ्ट पासून दिवपाक जाय जाल्यार असल्यो वस्तू आमी त्यो दिवंक येता सेंट जोझफ वाज कॅन्टीन आमचो पाद्री भाव फादर फॅलिक्स चलयता तेच भाशेन फेरी आसा आमच्या भुरग्यांक खेळूंक करूंक जाय जाल्यार आमकां आमचे सेवेक पिवपाक उदक गरजेक वॉशरूम्स आमकां आसात फर्स्ट एड सेल कोणाकूय गरज जाल्यार नव्यानाच्या दिसांनी ते पोरबे पोरयान सांतवार बागयोन जुजेबाजाची उक्ती आसतली मागणी करूंक सुरवातेची उतरां जावं भावार्थीची मागणी कोणूय करूंक सोदता जाल्यार आमच्या माद्री भयणांक तुमी साक्रिस्तीन मेळचें सांडलोली वस्त कोणाची मेळ्ळ्या जाल्यार आमकां गमोवचें सगळीं आमची मिसां यूट्यूबाचेर आमकां पळोवंक मेवतात पूण खास करून 7:30 आनी दोनूय रोमारीची मिसां CCR टीव्हीचेर आमकां पळोवंक मेवतात आमचे वॉलंटियर्स अदीक करून ट्रॅफीक मॅनेजमेंट करतात तेन्ना तांचे मातशें आमी आयकूंक जाय कित्याक आमकां जाणाव एकूच रस्तो आहा भितर आनी भायर सरूंक तुमकांय त्रास पडटात आमी जाणाव आनी आमकांय सोंसणीकायेन आमी भितर भायर सरुया आमच्या पेंडॉलाक आनी फुलांक लागून आमकां दिसपेस जायतो जाता आनी तुमच्या आदाराचेरूच पातयेवन ही परब आनी नवें आमी चलयता आनी कोत्ता त्या पासत तुमचो आदार आमी मागता
तेच भाशेन ऑरेटरी रूम जाका आमी म्हणटा बागेवन जुजेबाजाचें घर ताचोय दुरुस्तीचो वावर चलता. तुमच्या आदारा वरवीं हो वावर आमी फुडें व्हरतले. आनी एक फावटी तुमकां सगल्यांक हे मिसाचे भेटेन हाजीर जाल्ल्यांक आमी दिनवासता आनी बागेवन जुजेबाजाचो आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या घरच्यांचेर, परदेशांत आसलेल्यांचेर, घरा आसलेल्यांचेर सगल्यांक फावो जावं हें आमचें मागणी. उबी रावया. तशेंच आमी दिनरच्या नांवांत हांगासर वावरतल्या पाद्रींक आनी माद्रींक देव बरें करूं म्हणटा. आमकां हांगासर येवन हांगासर ही मीस भेटोवंक आमकां एक संदी दिल्ल्या पासून. तशेंच तुमकां मागता हे नोवेनाचे दीस फुलादीक जावं दी, पवित्र आत्म्यान भरलेले जावं दी आनी तशेंच भाग्यवंत जुजाचे विनवणेन तुमची कालसा मनाची सगळी मागणी देव मानून घेवन दी म्हूण हेंच आमचें मागणें आसा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या गरोब्याचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागीवंत जुजेबाजाचे नोवेनाचे मागणे सगळी म्हणुया. मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या ओजापांनी तुझ्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी वंपले. ताच्या पावलार पावल धरून तुझ्या सेवका बागीवंत जुजेबाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून बागीवंतपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां उपकार फावो जावं म्हूण मागता. आमची गरज सांगुया. हे मागणी आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया. गिताचो अंक U35, पेज नंबर 249. जुजे वासा आमच्या बाबा U35. साक्षी दिवं जेजू बाबा तोच उर्बेन भोर आमकां जागो. जुजे वाचा आमच्या बाबा तुझी पासून अर्घा मोहिमा. बापाक जेजू पवित्र आत्म्याक अर्घा मोहिमा. सासना सासना जुजे वाचा आमच्या बाबा तुझी पासून अर्घा मोहिमा. बापाक जेजू पवित्र आत्म्याक अर्घा